तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो. आमच्या गोंयदामान दिवसिजेचे आस्कारेचे परबेची 9 दिसांची तयारी आमी सोंपयता आनी फाल्यां दोबाजीक परब 15 जानेराचे सोनवार. आयज आमच्या दोळ्या मुखार विशय दवरला तो आमचे माय मारयेचो नीज मोग करूंक आनी तिची भक्ती वाडोवच्या प्रयत्नांनी आमचेशी राव. हो दीस भेटयला दिओसिसीच्या पाद्री आनी मोठवाशां दादल्या आनी बायलां, मेन एंड विमेन रिलिजियस आनी देव आपोवण्याच्या वावरा खातीर. ह्या दिसांनी आमी तरेकवार आमची दिओसिसीच्या वरादां पासत मागत आयल्या. आयजूय आमी मागलां आनी ह्याय मिसार आमी मागता. सकाळीं मारगांव वाराद हांगा आसलेलो 9:15 ह्या मिसाचेर ताणें आपली रोंबारी घेवन ती आयिल्ली. आमचे मदें ह्या सांजे वेळार ह्या मिसार शिंशिनी वाराद आसा आनी ती आपली रोंबारी घेवन आयल्यांत. आतां हें आमकां बेश्टें जाणा जावंक मारगांव वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजयो, आकें, दिकारपाल, फातोर्डा, मारगांव होली स्पिरीट, मारगांव ग्रेस चर्च आनी नावेली. शिशिनी वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो यो आनी खरें म्हणल्यार ह्या फिरगोजाची भावां भयणां आनी पाद्री भाव आमचे मदें आसात. आसोलना, बेतूल, काब दे रामा, कानागिनी, फातोर्पा, कोटो de फातोर्पा, शिशिनी, कुंकोली, द्रामापूर, सारजोरा, तोळेकांटो, वेली आनी वेरोदा. बाबा भयणीनो, तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान ह्या आमचे मदें आजीर आसलेल्या वारादाच्या सगल्या भावां भयणांक आमी आमचो मोगाचो येवकार दिता आनी देवा लागीं मागता ही मिसाची भेट, हें नोवेन आमकां सगल्यांक भोव करून ओतमीक फायद्याचें जावचें म्हूण भाग्यवन जुजेवाजान आमचेर देवा कडेन मागून जायतीं बेसांवां मागचीं आनी हे भाशेन ह्या नोवेनाचो फळ आमकां मेळचो म्हूण आमी मागता. कितें भाशेन एकामेका पासत आमी मागुया, एकामेकाक उखलून धरुया, एकामेकाक मागण्याचो आदार आनी पाठिंबो आमी दिवया. कित्याक सगलीं आमी ह्या दिसांनी कश्टवता, सगलीं आमी ह्या दिसांनी दुखोल्लीं आसा. जावं आमच्या प्रश्नाक लागून, जावं ह्या कोवीड परिस्थितीक लागून, जावं आमी बी दुखोयल्या ह्या आमच्या जाग्याक लागून आनी हेर जायते भार आमच्या जिविताचे आमी घेवन भोंवता. हें सगलें भावां भयणीनो हे मिसाचे भेटेन बापा मुखार हाडुया, हे वेदी मुखार दवरुया आनी बापाक सांगुया, सायबा तूं सगलें जाणाय, आमी सगळें नकळो देखून तूंच आमकां वाट दाखय आनी तूं दाखयता ती वाट आमी ताणूंक आमकां खालतींक कर. हेच नदरेन त्याच खालतेपणान आनी भोक्तीपणान हे मिसाचे भेटेन आमी आतां सगलीं वांटो घेवंक वावरुया. भावा भयणीनो, सांत जुजे वाजाचे नोवेनाचो आयज निमणो दीस. भाग्यवन जुजे वाजा भाशेन मारयेच्या नीज मोगाचे आनी तिचे भक्तीचे नमुने जावंक आयज आमकां उलो आसा. हो उलो आमच्या मनांत दवरून सगलीं उबीं रावन मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावया, देवाचे वेदी सोरी. Devaci vedi suri auvetam, auvetam, auvetam. Kushal kai sotos makadi toliam, auvetam, auvetam, auvetam. Devaci viswasorun auvetam, auvetam. Auvetam,
तुजेर गाव तूं विस्वाशी म्हूण कोणूय तुज्या ओची दोंगराची दोयीन म्हाका वाट दाखय देवाची विधी सोरी हांव येता कुशलकाय सोदोस म्हाका दितोल्या हांव येता देवाशी विस्वास दवरून हांव येता तुका गितूंक सोदोसा तुज्या गोराक म्हाक पावोय वेदी सोशी हांव चोडटा तुजे मुखार हांव येता देवाची विधी सोरी हांव येता कुशलकाय सोदोस म्हाका दितोल्या हांव येता देवाची विस्वास दवरून हांव येता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणांनो भागिवंत जुजेवाजाचे परबेचे तयारेचो आयज नवो आनी निमणो दीस आयच्या नव्यानाचो विशय म्हणल्यार आमची माय मारयेचो निजमोग करूंक आनी तिची भोक्ती वाडोवच्या प्रयत्नांनी आमचेशी राव भागिवंत जुजेवाजाक ल्हानूच तावन मारयेची भोक्ती आसली तो सायबिणीचो तीर्थ चुकय नासलो भागिवंत जुजेवाजा भाशेन मारयेचो निजमोग करूंक आनी तिची भोक्ती आमच्या जिवितांत वाडोवंक कृपा हे मिसाचे भेटेंत मागताना आयज डायसेसीच्या पाद्री आनी मतवाशांक दादल्या बायलांक आनी देव आपोवण्यांक वावरा पासत मागताना आयच्या दिसाक रोमानी नेमल्यात त्या मारगांव आनी चिंचिणी वारादान पासत ह्या मिसांत मागुया ही सुरवातीची कल्पना आमच्या मनांत धरून ह्या निमाण्या नव्यानांत आमी वांटो घेता आसतना कांय फावटी घडये आमी मारयेची भोक्ती करूंक चुकल्या वो फाटीं सरल्या मारया माय आमकां आपल्या पुताशी मजत मागून घेता कांय फावटी आमी आमच्यो मजती पुराय जाल्यो उपरांत घडये केन्ना केन्ना अनुपकारी जाल्या ह्या आनी सोबार पातकांचो उगडास करया दूख दर्या आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सोदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्या उचारून सांगता मोनात चिंतून आनी तोंडार उचारून वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बायन सदांच सांगवार मोरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव स्वरूप पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. प्रार्थुया. एमिस विडोयता रुमुआल्दो आनी मेलिटा मेनेझिस बागेवन जुजे वाजाच्या देण्या पासो देवाक आर्गां दितात आनी तांकां बरी भलायकी मागून तांचे फामिलीचेर आशिर्वाद मागता. ह्या वेळार उगीच रावून तुमची गरज जेजूक सांगात. देवा, तुझ्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सान जुजे वाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यान परजोळायली. तुज्या साकरान तुजें देवीक उतर परगोटलेलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे परजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोजोदीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो हरो देव तुजे सोब्यानी पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सेम्योलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. बेजमीचे कुळयेंत किश नांवाचो एक मनीस आसलो. तो आबेलाचो पूत, आबेल झेरोराचो, झेरोर बेकोराताचो, बेकोरात आफयाचो आनी आफया जेमिनीचो पूत. किश नीज बेजमिलो आनी गिरेस्त मनीस आसलो. ताका सावलू नांवाचो एक पूत आसलो. रुपान सोबीत आनी लांबायेन उंच. सगल्या इस्रायलांता मोदें ताचे वन सोबीत आनी कोणूच नासलो. आनी हेर सोगलीं उंचायेन तांच्या बुजाक मात पावतालीं. किशाची सावलूच्या बापाची थोडीं स्त्री गाडवां सांडलोलीं. देखून किशान सावलूक म्हणलें, म्हज्या पुता, तुजे बरोबर एका चाकराक घेवन वच आनी स्त्री गाडवांची सोद कर. एफ्रेमाचे दोंगर उतरून ते शालिसाच्या गांवांत पावले, पूण तीं तांकां मेळूंक नात. उपरांत शालिमाच्या गांवांत ते गेले, पूण थंयसरूय तीं मेळ्ळीं नात. मागीर बेजमीच्या गांवांत गेले आनी थंय बी तांकां सापडूंक नात. सेम्योलान सावलूक पळयलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हणलें, जाची खबर हांवें तुका सांगलोली तो होच. तो म्हजे परजे वयर राजवटकी चलयतलो. आनी दारवट्याची पावतोच सावलून सेम्योला बोगलेक येवन म्हणलें, ऋषी खंय रावता तें तुमी म्हाका सांगशात. सेम्योलान सावलूक जबाब दिलो, हांवूच तो. म्हजे मुखार एक सुपुर्लो दोंगर आसा. थंय वच आनी आयज तूं म्हजे बरोबर जेवतलोय आनी फाल्यां सकाळीं हांव तुका घरा वचूंक दितलो आनी तुज्या काळजांत आसा तें तुका उक्तें करतलो. सेम्योलान तेलाची एक शिंसली घेतली आनी ती सेम्योलाचे तकलेर ओतून ताचो उमाव घेतलो आनी म्हणलें, पळय, सर्वेस्परान तुका आपले इस्रायल परजेचो राजा कसो मागला. तूं सर्वेस्पराचे परजेचेर राजवटकी चलयतलो आनी तिका भोंवतणीच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवारतलो.
देवाचें उतर हें तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैतान कितलो म्हूण तो संतोश भरीत जाता. ताच्या काळजाचे ओंत्रेक तुवें बागयल्याय. ताणें केल्ल्या मागण्याक तुवें ना मोडलें नाय. जबाब सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. उत्तम वरदानां घेवन तूं ताका मेळूंक आयलोय. निर्बेल भांगाराचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालोय. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें. पिणकेचे पिणकेक तोखता बाळटा तसलें जिवीत. जबाब सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैतान ताका व्हरतो मान मेळ्ळो. दोबाज्यान आनी मोहिमेन तुवें ताका भरलोय. सदांकाल ताचेर तुजो आशिर्वाद देंवयताय. तुज्या दर्शनाचेर संतोशान ताका संतोश भरीत करताय. जबाब सर्वेस्परा तुजें बळ राजाक आनंद दिता. उद्गार Hallelujah, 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 hallelujah. Uloyata somia, तुझी चाकराय कोता, तुझी सासना उतरा काळजान बागून लालेत. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गल्लियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या सुसे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुजें सोबें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत ती चिंतूंक पडली. पूण देवदुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेसू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनांक रात चलयतलो आनी ताचें रास केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदुताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदुतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावली घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें,
ही आसा सर्वेस्पराची साकून जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा पोरमणी आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज भागून सेवाजाच्या नोवेनाचो निमाणो दीस. फाल्यांच्या दिसा व्हडी खुशालकायेन धोबाच्या आनी परब आमी समरुपतले. पूण ह्या निमाण्या दिसाचो विशय आमी घेतला तो असो: आमचे माये मारयेचो निसमोग करून तिचे भोक्ती वाडोवच्या प्रयत्नान आमचे शिरो. आनी केद भाशेन भागून सेवाजाच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार केद भाशेन ताच्या जिवितान जावं ल्हान ते मोरपर्यंत सायबाईची भोक्ती ताच्या जिवितान दिश्टी पडटा. सायबाईचो मोग आपल्या जिवितान एक भाशेन नियाळून आनी सायबाईचो मोग आपल्या जिवितान खोलावून तिचे भोक्तीन तो वाडलो जाल्यार कांय मुद्दे भागून सेवाजाच्या जिविताचे कोण परी ताणें सायबाईची भोक्ती केली, कोण परी तो सायबाईच्या मोगान वाडलो ते तुमचे नोदरे मुखार दवरता. पयलो मुद्दो जावं ल्हानूच आसतना आपल्या घरांत जावं तेडसाचें कोंत घेवन सदांच तेडसाचे मागणी करपी भुरगो तो. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी ह्या एक भाशेन ताच्या भागवंत कन्येक लागून जावं ह्या मागण्याच्या एक भाशेन ताच्या जिविताक लागून ताच्या आवयन जावं मारिया दे मिरांडा आनी क्रिस्टोफर दे वाज तांणी एक भाशेन आपल्या सुपुल्ल्याक एक भाशेन नांव घातलोलें तें म्हणजे सातुल्लो लिटल एंजल. कित्याक मारयेची भोक्ती, मारयेचो तैर्स ताच्या जिवितान आसली देखून. दुसरे स्वातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगलीं ह्या स्वातेर आसा आनी ह्या स्वातेर एक भाशेन आमकां फिरगोजीची तोड दिश्टी पडटा जावं फसाद दिश्टी पडटा फिरगोजीचो. जाल्यार केद भाशेन सावत सायबिणीक भेटल्ली ही फिरगोस जावं भलायकीचे सायबिणीक भेटल्ली फिरगोस. जेन्ना भागून सेवाज यादनीक जालो तेन्ना हांगासर येवन ताणें मारयेक आपलें जिवीत ओंपलें. आनी एक भाशेन ऑगस्टाचे 5 तारखेर 1677 ह्या वर्साक तिणें मारयेक एक भाशेन हांगासर येवन दिमेर पडून एक गुलामपणाची चीट बरयली जावं लेटर ऑफ बॉन्डेज आमी म्हणटा. आनी ही चीट बरोवन आपलें जिवीत मारयेचो एक गुलाम कसो, मारयेचो चाकर कसो आपलें जिवीत ताणें मारयेच्या हातान घातलें. आनी निमाणी सही करता आसतना ताणें अशें म्हणलें, घडलोलें जाल्यार म्हज्या काळजाच्या रोगतान हांव हें लेटर सही करतलो आसलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, जाल्यार केद भाशेन ही चीट बरोवन ताणें आपलें जिवीत मारयेक समर्पलें. मारयेचो गुलाम कसो सदांच तो जियेलो. तिसरे स्वातेर तो श्रीलंकेंत वावुरतना जावं श्रीलंकेंत खंय पयलोच पावलो तेन्ना जावं चोरयां तो मिसाची भेट भेटयतालो. आनी मिसाची भेट ताच्यान एक भाशेन सगळ्यांक उजेर भेटोवंक जायनासली, कित्याक थंयसर कॅल्विनिस्ट सरकार राज चलयतालो आनी कोणीय यादनीक एक भाशेन थंयसर आयलो जाल्यार ह्या यादनिकांक त्रास दितालो, पिडापीड दितालो. जावं क्रिस्ती भावार्थ्यांक एक भाशेन सोंपीपणी मिसाची भेट मेळनासली. आनी हाका लागून जेन्ना आमचो गोंयचो पूत श्रीलंकेन पावलो तेन्ना एका गोरेब्यान लिपोवन तो मिसाची भेट भेटयतालो तेन्ना कोणी तरी वचून एक भाशेन कंप्लेन दिलें ताचेर. एक यादनीक पावून चल्ला, मिसाची भेट एक भाशेन तो गोरेब्यान भेटयता. तेन्ना कॅल्विनिस्ट सरकारान आपले सैनीक धाडले ताका धरचे खातीर. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना एक भाशेन ताका धरचे खातीर थंयसर सैनीक पावले तेन्ना 5 वाजन एक भाशेन तो कोमयाव खंय पवित्र कोमयाव तो तांचे मुखार घेवन चलूंक लागलो. पूण तांकां तो दिश्टी पडूंक ना. पूण तांचे मुखार एक भाशेन ह्या सैनिकां मुखार खंय एक ओस्तोरी उबी जाली आनी ओस्तोरेन म्हणलें खंय तुमी कोणाक सोदतात. आनी तांणी तेन्ना म्हणलें 5 वाजाक जावं ह्या मनशाक सोदतात म्हणलें. तांणी म्हणलें हो मनीस हांगासर ना. पूण तांचे नोदरे मुखार तो चलून गेलो खंय तांकां दिश्टी पडूंक ना. आनी विचारलोली ही ओस्तोरी जावन आसली खंय ती सायबीण मांय. दाखयता सायबीण मांय ताका राखलो, सांबाळलो. जावं एक भाशेन तांच्या हातांत पडोवंक दिवंक ना. सायबीण मांय एक भाशेन ताची एक भाशेन काळजी घेतली. जाल्यार शेवटाक म्हणटलो आसलो जेन्ना तो थंयसर वावुरतालो खंय
तेन्ना मंगळुराक जावं श्रीलंकेन वावुरतालो पावजेवाज तेन्ना खंय पावजेवाज सांजे वेळार खंय बसून सगल्या लोकां बरोबर तेरसाचे मागणी करतालो सांगात सायमाची गायनां एक भाशेन तांकां शिकयतालो गायतालो तांचे बरोबर आनी तेच परी सायमाची एक भाशेन लादायीन करतालो आनी जायती फावटी खंय सायमाच्या 7 दुखांचेर एक भाशेन नियाळ करून तांकां सायमाचे भोक्तीन ताणें वाडयली खंय सायमाच्यो दुख्यो एक भाशेन तांच्या दोळ्या मुखार धरून जावं एक भाशेन सायमाचो मोग तांचे नोकरी मुखार दवरलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो इतलेंच न्हय ताणें जायत्यो फिरगोच्यो जावं कपेलां थंयसर बांदलीं आनी कपेलां सायमाच्या मानाक ताणें भेटयली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो एकाच सुत्रान म्हणूंक जाता म्हज्यान कितलो मोग काय सायमाचो पांचवेवाचा कितली भोक्ती काय ताच्या जिवितान सायमाची आमी पळयता जे परी ताणें ह्या फिरगोचें देवन आपलेंच जिवीत एक भाशेन सायमाक ओंपलें तिचो गुलाम कसो तो सदांच एक भाशेन जिवंक वावुरलो जाल्यार मोरो पर्यंत ताणें सायमाची एक भाशेन सेवा केली तिचो मोग केलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या शुभ आत्मान नियाळ केलें जाल्यार सायमाच्या जिविताचें नियाळ केलो सायमा हेंच केलें आपल्या जिवितांत एक देवाची साकोन कशी सदांच देवाक ती खालती रावली विस्वाशी रावली आपल्या जिवितांत आपलें जिवीत सदांच मागण्यांतल्यान तिणें देवाक ओंपलें जावं देवाचो मोग आपल्या काळजान धरून एक भाशेन सायमाय देवाक आपलें जिवीत सदांच भेटोवंक ती फाटीं सरूंक ना आनी जेन्ना बोडो गाब्रिएल बरी खबर घेवन आयच्या शुभ आत्मान तेन्ना मारिया मागण्यांत तीर आसली मागण्याची मनीस ती मागण्यांतल्यान आपलें जिवीत देवाक ओंपतली एक भाशेन ती जावन आसली देखून जेन्ना बोडवो एक भाशेन बरी खबर घेवन येता मारीक तो म्हणटा मारिया तुका देवान आपल्या पुताची आवय जावंक विचून काडल्या आसा हितून तयार मारिया गाबोडता करी मारिया भियेता करी पूण शेवटाक मारिया अशें म्हणटा जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणी आपलें जिवीत देवाच्या हातान घालता आनी आमी मारयेचेर नियाळ केलो जाल्यार जावं जिवीत तें शेवट मेरेन स्वर्गार चडून वेचे आदी पर्यान मारयेन आपलें जिवीत देवाच्या हातान घातलें देवाची चाकून कशी सदांच ती चलली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आयचो विशय आमचे नदरे मुखार आसा आमचे माये मारयेचो नीज मोग करून जावं तिची भोक्ती वाडोवच्या प्रयत्नान आमचेशी राव कसो नीज मोग करुया काय कशी ताची भोक्ती तिची भोक्ती आमच्या जिवितान पावसे भाशेन आमच्या जिवितान वाडोवया काय पयले सुवातेर म्हणटलो तुज्या गोरेब्यान भोक्तीन तेरसाचें मागणें कर तुज्या गोरेब्यान भोक्तीन तेरसाचें मागणें कर आसा काय गोरेब्यान तेरसाचें मागणें हो प्रश्न म्हजो आसा काय त्या तेरसाच्या मागण्याक वेळ आमच्या कुटुंबीक जिवितान जेन्ना एके आवय लागीं हांवें विचारलें जावं आवय लागीं विचारलें तुमी तुमच्या गोरेब्यान तेरसाचें मागणें करतात काय म्हूण तेणी बरे खुशेन म्हणलें फादर आमच्या गोरेब्यान आमी तेरसाचें मागणें करनात हांवें तिका प्रश्न केलो कित्याक करिनात आनी तेन्ना तिणें म्हणलें म्हजो पती कामा साकून लेट येता तो थकून येता म्हणटकच ताच्यान नजो जाता तेच परी म्हजीं भुरगीं 7 वरांचेर ट्युशनाक वेतात फादर 7 वरांचेर ट्युशनाक वेतात ती 9 वरांचेर येतात आनी आख्खो दिसाचो वावर करून हांवूय थकतां म्हणटकच आमकां आनी तेरसाचें मागणें करूंक वेळ मेळना मोगाच्या भाव भयणीनो जाल्यार कित भाशेन म्हणटलो आयज तेरसाचें मागणें कित्यान सबस्टिट्यूट केलेलें आसा काय कित्यान सबस्टिट्यूट केलां आमच्या ट्युशनांनी जावं आमच्या एक भाशेन कितें जावं आमच्या वावरांनी जावं तेच परी म्हणटलो आमच्या दुसऱ्या एक भाशेन राठावळींनी तेरसाचें मागणें सबस्टिट्यूट केलेलें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो हे भाशेन तुमचे लागीं मागता आमचे लागीं 15 ते 20 मिनटां नात काय तेरसाचें मागणें करून कुटुंबान जायतीं जाण बसीन वेतना आमचीं जाणटीं भाव भयणां जावं तेरसाचें कोंत घेवन आमकां दिश्टी पडटात आनी जायते फावटी हांव वेता आसतना पळयतालो आतां तितलो ट्रॅवल करिना पूण जरी तर वेता आसतना बसींतल्यान ट्रॅवल करतालो जेन्ना सिमनाट नासलो तेन्ना जायतीं जाणां तेरसाचें कोंत घेवन दिश्टी पडटालीं सायमाची भोक्ती तांच्या जिवितांत आसली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो पांच सेवाजान सदांच तेरसाचें मागणें घेवन सायमाचे भोक्तीन तो वाडलो जाल्यार आमी हे तेरसाचे मागणें आमच्या गोरेब्यान ही भोक्ती तेरसाची चालू दवरुया जेन्ना फातिमा गांवांत मारिया तेग जाणांक दिश्टी पडली जावं जसिंतो जावं एक भाशेन लुसिया आनी एक भाशेन तांकां दिश्टी पडली तेन्ना मारयेन तांकां तेरसाचें मागणें करूंक तांकां उलो केलो
तेर्साच्या मागण्यांतल्यान तुमच्या जिविताचें वायट विघ्न पयस जातलें म्हूण मारयेन तांकां उलो केलो. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी तेर्साचें मागणें आमच्या कुटुंबान करता तेन्ना मारी आमच्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालची ना काय, आमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालची ना काय, आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालची ना काय. जाल्यार पयलो मुद्दो आमच्या जिवितांत ह्याच्या दिसा घेवया. जावं सायमाची भोक्ती करतले, सायमाचो मोग आमच्या जिवितांत वाडटलो जाल्यार तेर्साचें मागणें आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबान चालू दवरया. ही तेर्साची भोक्ती आमच्या जिवितांत आसूं दी. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, दुसरो मुद्दो तुमचे नोदरे मुखार दवरता तो म्हणजे सायमाची भेट. आनी आमच्या गोरेब्यान, सगल्यांच्या गोरेब्यान ती सायमाची भेट जाता. जावं हे कोविडाच्या काळार घडये जावंक ना, पूण सायमाची भेट आमच्या गोरेब्यान जाता तेन्ना ही कुशालकायेची भेट. सायमाची भेट जावन आसा, जावं पवित्रतायेची भेट. सायमाची भेट जावन आसा, दुसरे सुवातेर म्हणटलो एकवटाची भेट, ती सेवेची भेट तिची. काना गांवांत जावं खेरीत भाशेन मारिया ह्या गांवांत एक भाशेन काना गांवांत आसली. जेन्ना ह्या लग्नाच्या वस्त्र्यांत आसली तेन्ना मारयेन एक भाशेन त्या कुटुंबांत वायट विघ्न येवचें आसलें ते मारयेन एक भाशेन आपली भेटे उद्देशी एक भाशेन पयस केलें. जावं आपल्या पुताक एक भाशेन सांगून तांकां एक भाशेन त्या उदकाचो सोरो करून तांच्या घरचेक पावली मारिया थंयसर. तेच परी मारिया एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता. आनी थंयसर आमी पळयलें जाल्यार हे तिनूय मुद्दे थंयसर आमी पळयता. जाल्यार मारयेन जेन्ना एलिझाबेथीक आपले मावशे भयणीक भेट केली तेन्ना जावं मोगाच्या भाव भयणीनो, एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कितें केली, खुशालकायेन उडकी मारली म्हणटा. खुशालकायेची भेट जाली. तेच परी मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना एक भाशेन मारयेची भेट एक भाशेन एलिझाबेथीक जाली तेन्ना एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली म्हणटलो पवित्रतायेची भेट जाली एलिझाबेथीक तिची. तिसरे सुवातेर म्हणटलो जावं ती एकवटाची भेट जाली, कित्याक मारयेच्या कुसव्यान आसलो जेजू आनी एलिझाबेथीच्या कुसव्यान आसलो जोआं बातिस्त एकामेकाक ते भेटले. मारिया आनी एक भाशेन एलिझाबेथ भेटली, एकवटाची भेट जाली. आनी चवथे सुवातेर म्हणटलो ती सेवेची भेट जाली, कित्याक मारिया 3 म्हयने थंयसर रावली आनी एलिझाबेथीची मोगान तिणें सेवा चाकरी केली. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ही मारयेची भेट आमच्या गोरेब्यांक जाता तेन्ना खुशालकायेची भेट ओ दुस्मानकायेची भेट काय ती. मारयेची भेट आमच्या गोरेब्यांक जाता तेन्ना पवित्रतायेची भेट ओ अपवित्रतायेची भेट जाता काय ती आमच्या जिवितांत. मारयेची भेट आमच्या कुटुंबान जाता तेन्ना ती एकवटाची ओ एकवट तोडपाची भेट जाता काय आमच्या जिवितांत. मारयेची भेट आमच्या कुटुंबान जाता तेन्ना एकामेकाची सेवा करूंक मारिया उलो करता जाल्यार आमच्या ती सेवेची भेट जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जरी तर मारयेच्या भोक्तीन हांव वाडटलो, जावं मारयेची एक भाशेन मोग म्हज्या काळजांत जाल्यार सदांच ही मारयेची भेट म्हाका खुशालकायेची भेट जावं दी. मारयेची भेट एकवट हाडटली भेट जावं दी आमच्या समुदायान, आमच्या कुटुंबान. जावं मारयेची भेट आमकां पवित्र करतली भेट जावं दी. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हेंच कितें जुसेवासान आपल्या जिवितांत केलें. सदांच मारयेची भोक्ती करून ताणें दुसऱ्यांक खुशालकायेन वाडयली. मारयेचे भेट मारयेची भेट करून ताणें एक भाशेन मारयेची सेवा दोळ्या मुखार धरून दुसऱ्यांची सेवा ताणें केली. मारयेची भेट आपल्या दोळ्या मुखार धरून तोवूय मारयेचे पवित्रतायेन वाडलो आपल्या जिवितांत. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ही मारयेची भेट एक भाशेन आमकां असली भेट जावंक जुसेवाज आयज आमचे लागीं मागता. आनी तिसरे सुवातेर तिसरो मुद्दो हो तिसरो संदेश आयच्या ह्या विशयांतलो आमचेशी राव. मोगाच्या भाव भयणीनो, जावं आमचेशी राव म्हणटा आसतना एमावसाचे वाटेर हे शीस आसले आनी एमावसाचे शीस एक भाशेन आपली दुखां बरीत ही वाट चलताले, कित्याक जेजू तांच्या जिवितांतलो नाश जाल्लो. एका सुत्रान म्हणटलो घडये जेजूक ते चिकटून आसले. जेजूचो मोग तांणी काळजांत आपल्या जिवितांत एक भाशेन अणभवलो. आपल्या जिवितांत जेजूच्या एक भाशेन मोगान ते लासलोले. आनी ताका लागून ह्या दुखां बरीत ही वाट चलता आसतना जेजूच तांच्या सांगाता आसा. ह्या दुखांत वांटो घेता, ह्या कश्टांत तांच्या वांटो घेता जेजू. तेच परी मोगाच्या भाव भयणीनो, मारयेच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार मारयेच्या जिवितांत सदांच देव आसलो, कित्याक आपलें जिवीत देवाक तिणें सदांच भेटयलें. देवाच्या भोक्तीन ती वाडली, देवाच्या मोगान ती वाडली. जावं दुखान जावं सुखान देव दिशा सांगाता आसलो. जुसेवाजाच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार जुसेवाजा सांगाता आंकवार मारिया आसली, ताच्या बऱ्यांत आनी ताच्या वायटांत मारयेन ताका सांगात केलो. जाल्यार आमी मारयेचो मोग करतली,
आमी मारयेची भक्ती आमच्या जिवितांत वाडयतली तेन्ना देव आमच्या सांगात आसचो ना काय मारये भशेन. मारी आमच्या सांगात आसची ना काय. आमकां वायट विघ्नांतली, आमच्या दुखा कोश्टांतली, आमकां पिडेंतली आमकां राखची ना काय ती. जरूर राखतली. आनी ताका लागून मारये आमच्या सांगाता राव, आमच्या कोश्टांनी, आमच्या दुखा वेळार आनी कोविडाचे पिडे वेळार माये आमकां राख आनी सांबाळ. जाल्यार के भाशेन हो नियाळ आमी केला जाल्यार आमचे माय मारीचो नीज मोग करुया आनी तिची भक्ती वाडोवंक सदांच तेडसाचे मागणें चालू दवरुया. जावं मारयेची भेट मोगाची, कुशालकायची, पवित्रतायेची भेट जावं दी आनी तेन्नाच ती आमचेशी आसतली, आमकां सगल्या वायट विघ्नांतली राखतली आनी सांबाळटली. तरीच करपा मारयेची विणेन आनी भक्तीवन सेवाजाचे मोजरीन आमकां दर एकल्याक मागून भक्तीपणी भावार्थान ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आमेन. देवाच्या उतराची मोडणी आमच्या याज्ञीक बाबान केल्या. तर ह्या वेळार सोगलीं आमी उबी रावया आनी कांय आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी पाग्योन जुजेवाजाचे देखीन आमचे माय मारयेचो नीज मोग करूंक तिची आनी भोव करून तिच्या तेसाच्या मागण्यांची भोक्ती आपल्या आनी पोरजेच्या काळजांनी वाडोवंक मागता. चालू आसलेल्या परिक्षुदीचो ओतबीक फोल हे दिशेन आमचे पवित्र सोबेक भरपूर येवचो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपल्या धर्माची मुली आनी तत्वां आपल्या दोळ्या मुखार दवरून स्वतान आनी पोरजेच्या मोगान आपलो वावर करूंक सगल्यांक आपलो धर्म पाळूंक आनी परगटूंक मेकळेपण दिवंक तशेंच जावचें आसा ते वेंचणुकायेंतलो बरो सरकार आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी समेस्तांनी माय मारयेचो नीज मोग करूंक आनी तिची आनी तेर सृजायेची भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवंक तशेंच घरांनी तिची भेटे वरवीं लोकांचो एकवट जोडूंक आनी जुजेवाजाचे भाशेन आमच्या जिविताचे देवाक तांबो नासलेलें समर्पण करूंक आमकां बोल आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोरोना व्हायरस ही पिडाक लागून मनशाकुल आजून घबरलोले आसा. कित्याक हे फुडें कितें आमकां रावता तें आमी नकलो. आमचेर येतली वायट विघ्नां पयस कर म्हूण आनी दर एका मनशाक काळजा मनाची शांती मेळूंक आनी देवाचेरूच पातयेवन आमची पावलां आमी मारूंक समेस्तांक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज दिवसिजेचे पाद्री आनी मोटवाशां खातीर आनी देव आपोवण्याच्या वावरा पासत मागुया. ह्या वावराचेर आशिर्वाद पडून देव आपोवणी वाडूंक आनी तशेंच आयच्या दिसा रोमारी नेमल्यात ते मारगांव आनी चिंचिनी वाराडा पासत आनी तांच्या गवळीक वावराचेर आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मोकळे करता तुका. दयाळ बाबा, काय आमच्यो गरजो आमी तुज्या पांयां सुरशीं दवरल्यात, दोयेन तांकां गांधी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां बापाक भेटयतना आमकां आसलोलो मारयेचो मोग अपुरबाय, तिची भोक्ती आनी सगळें आमचें जिवीत देवाक भेटोवया आनी गीत गावया तुकाच बापा. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कोरावता कोशे. तुजो मोग पोरगोट करून शुकोबर सगळ्यांक दिवून. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकानेक. तुकाच बापा सोर मोचे तुझे से कोरकाशेले. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकानेक. तुकाच बापा सोर मोचे तुझे से कोरकाशेले. म्हज्या बाबडान म्हज्या नेम तुमचें बलिदान स्वरूप पोदिदार देवा बापाक मानता तसलें जांबूड मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सदूच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. भोव मोगाळ बाबा, सांत जुजे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काराच्या मनाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोनवळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवणपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेश्वराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवीदारांनी शासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 donaranco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गे तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे
येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेश्या आदी तांडे उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेज घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarda sombut forbotubuja. Somia Jesu ami audokatau ani kalsitle pieta title pauti tu voivovaneso ami tuje moron porgota. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे पोरचुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा संस्थाची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाते भाग्योन तनुता आनी सोर काळे तुका मानवल्या भाग्योन जुसे वाजा ते सगळ्या भक्त बरोबर ससण्या सुखान आमकां वांटो दी. सांगाता तुजी मेगांक फावो कर श्री क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू धाय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्क आमकां दी.
स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार गाकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमीन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या कालसान घेवंक नितोल कालसान फुडें सरुया तुमी आसात थंय रावची पाद्री आनी सिस्टरी कोदेलींच्यो चारूय बोली आसात तांच्या मदल्यान चलत दोनूय बाजूंनी पवित्र कुमन्यांव वांटून फुडें वेतेली म्हणटोच हात मातसो ओदिकूच भायर काडचो पवित्र कुमन्यांव फकत हातार घेवचो दुसऱ्या धर्माची कोण भाव भयणां आसात जाल्यार पवित्र कुमन्यांव घेवचो न्हय पूण बसूनूच रावचें म्हूण मागता फुडारी दाखयता ते मांड्रावोलीन कुमन्यांव घेवचो म्हूण आमची विनवती आसा जी कोण पवित्र कुमन्यांव घेवंक सोदतात तांणी आतां उबी रावची आनी घेतल्या उपरांतूच उपकार करून बसची जेजूक आमच्या कालसांनी शेवताना गीत गावया म्हाका फावो न्हय सोम्या ह्या वेळार जायतीं आमचीं भावां भयणां आपल्या घरा रावून वा आपल्या वावराच्या जाग्यार रावून वा खंय रावून एमिसाचे भेटेन वांटो घेतात वो एमीस पळयतात आमचे भाशेन हांगा खूद माटवान उबी रावून जेजूक आपल्या काळजान शेवंक तांकां बाबड्यांक तांकोना आनी हाकाच लागून जेजू कडेन एक मोगाचो एक फूट कसो करून एक ओतमीक नदरेन तरी ती जेजूक घेवंक आशितात हाचो तो भावूच ना देखून हे सुपुल्ले मागणें हांव तांकां आमच्या वांगडा घेवन हांगा कोत्ता हे मागणें तांकां खरेंच बऱ्याक पडूं आनी जेजू कडेन ओतम्यान तरी एकवट जोडून तांणी आपल्या काळजाची आत्म्याची आस तांणी भागोवची म्हूण हे मागणें फायद्याक पडचें म्हूण आमी आशेता आनी आवडयता म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारान तूं आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळे वस्तू परस सायबा हांव तुजो मोग करता तें तूं जाणय ह्या वेळार तुका म्हज्या काळजान हांव शेवंक सोदतां पूण म्हजे लागीं नजो देखून एक ओतमीक नदरेन तरी म्हज्या काळजान तूं यो म्हूण हांव परातून मागतां आनी तूं खरेंच म्हज्या काळजान आसलेच परी हांव तुका जेजू वेंग मारता तुका नमस्कार करता म्हज्या काळजान ये एके ओतमीक नदरेन तूं म्हज्या काळजान ये एके ओतमीक भाशेन तूं म्हज्या काळजान ये आनी तुजे सोदशिल्लो वेगळो सोरूंक म्हाका कधीच दिवं नाका आमेन म्हाका फावो न्हय सोम्या घेवून म्हजें दाय तुका
शेकून सुर्गी तुझे शिवासन तू राय तुका सोरकोण Torcui ailai tu devun, kirkol patkia pasun, surgi tuje shivason, tu rai tuka sorkon, torcui ailai tu devun, kirkol patkia pasun. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या वेळार जेजू आमच्या काळजांनी आयला. काळजाचे खोलायेंतान आमी ताका दिनवासुया. सगळें आमचें जिवीत आमी जेजूकूच भेटोवया. जशें बागीन जुझेवाजान ह्या सुवातेर आपलेंच जिवीत मारेक भेटयलें आनी गुलामपणाची चीट बरयली. मारये, हांव तुजोच. तर आमचें जिवीत मारेच्या आदीन घालून मारिया, माये म्हजे, हांव तुजोच हेंच आमी हे वेळार गितांतल्यान गायतले आनी आमचें जिवीत मारेक भेटयतले. तोतूच तूज मारिया, म्हणजे माये, हांव तुजोच. Totus, tus, Maria, gracia plena, Dominus tecum, totus tus, ora pro nobis Maria, Maria, totus tus, Maria, gracia plena, Dominus tecum, totus tus, ora pro nobis Maria, Maria. प्रार्थूया. सुर्गीचे बापा, सान जुझेवाजाक मान दिवन ह्या आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भोगताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. मातशीं बसुया. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, पुलीस खातीर म्हजें जें कितें काळजान भोगता तें हांव तुमकां उक्तें करूंक सोदतां. ह्या वेळार म्हाका कितली खुशालकाय भोगता आनी हांव तुमकां पळोवन अजापूत जाता
कित्याक चडशे डीन आनी म्हाका फोन करून म्हणटाले फादर येवपाचें ना येवपाचें आमी येना येता असले आपालिपा करून भिरांतीन तांचे विचार जाले. पूण तरी आसतना बाबा म्हणिनो हांव तुमकां शाबासकी दिता. आमच्या गैराजेलाचेर एक गीत आसा आपयल्यांत म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या थंय एक वळ आसा भिवून पूण मोगान आमी आयल्या भिवून पूण मोगान. म्हाका दिसता अशेंच कितें बाबा म्हणिनो तुमी येवच्या आदीं कितलेच फावटी आपल्याच भितर विचारला आसतले वेचें वो ना वेचें अय भाशेन आमचेच कडेन एक झूज करून शेवटाक देवाक जाय तें तुमी केलें आनी देवानूच तुमकां ह्या जाग्यार पावयलीं. खरेंच तुमकां हांव शाबासकी दिता तुमची आपुरबाय करता बाबा म्हणिनो. आमी सगळें करपाचें आहा तें केलां मास्कींग सॅनिटायजेशन डिस्टन्सींग आतां पासून सगळें कायद्याचें आमी केलां. हें सगळें करचें करून देवाचेर पातयेवन भिवन तरी देवाचेर पातयेवन आमची पावलां फुडें मारून ह्या जाग्यार देवान आमकां पावयल्यांत. तुमकां सगल्यांक हांव केरीत भाशेन काळजांतान एक कठीण परिस्थितीन पासून तुमी देवाच्या मोगाक धांवून आयलीं म्हूण हांव तुमकां आर्गां दितां दिन वाजतां. आतां तुमकां दिन वाजता म्हणटा तेन्ना बाबा भणीनो तुमचे बरोबर हे पळय तुमचे गवळी भाव आयल्यात पाद्री भाव आयल्यात. आनी खरें म्हणल्यार जंय गवळी आसा वेदर इज अ शेपर्ड देर आर ऑल्सो द शीप. जंय गवळी आसा थंय तांची मेंढरांय आसतात. कांय बरो एकवट ह्या संबंदान तुमी तुमच्या गवळ्यां बरोबर आयल्यांत. आनीक तांकां हांव खेरीत भाशेन दिन वाजतात तांच्याच सांगण्यान घोडये तांच्या मार्गदर्शनाखाल तुमी हो थाराव घेतलो आनी देवाच्या आदारान तुमी पावले. तांकां हांव जण एकल्याक कोणाचेंच नांव काडिना गरजेचें तींच काडटलो पूण तांकां हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे उपकार हांव आठयतां. ह्या चिंचोणच्या वार्दाचो पाद्री एलेक्स डिसोजा हो डीन आमचे मदीं आसा आनी ताणें हो भार घेतला. कसलो भार तो त्या फिरगोजांक ती जबाबदारी दिवंक आनी ती आमी हांगाच पळयता पळय. आमचो फादर जूड कुएलो कुंकुळ्ळे पातकुर्तो आसा आनी तो आयज मुखेल यादनीक आसलेलो येजमान यादनीक आनी बरे भाशेन भाग्यवंतपणान भक्तीपणान ताणें आमकां ही मिसाची भेट भेटयल्या. मागीर आसलो आमचो रॉनल्ड जो जाणें आमकां देवाचें उतर परगटलां. तो पातकूर जावन आसा वेळ्ळे इगर्जेन बरे भाशेन देवाच्या उतराचेर शिकप करून मारयेचेर थारायल्लो विशय आमकां बरो उक्तापो करून ताणें देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमकां बरो संदेश दिला. थंय आमचो फादर मानसुयेत आसा. ताणें फातोर्डा इगर्जेन दिसता म्हाका न्ही आसोलना इगर्जेन पातकुर्तो आनीक आपल्या पंगडाक घेवन ताणें आमचे ताळे देवाक पावयल्यात. बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक आमकां फादर मानसुयेतान आदार केला. म्हणून सगल्यांनी बाबा भणीनो आपलें ल्हान हात बोट घालून ह्या आख्ख्या समारंभाक आनी आख्खे आमचे रोमारीक रोंग दिला. ताचे पासत तुमचो डीन ताकाय घेवन तुमच्या गवळ्यांक घेवन आनी तुमकां घेवन हांव देवाक दिन वाजता आनी तुमच्या ह्या बऱ्या वावराचेर बापाचो भरपूर आशिर्वाद आनी देणी आमी मागता. तुमचो इल्लोसो वेळ म्हाका दियात म्हूण मागता. आतां थोड्योश्यो चड नात्यो कळोवण्यो तुमकां हांव करूंक सोदतां. आयज जशें आमी जायते फावटी आयकलां आज नोवेनाचो निमणो दीस ह्यो तयारीचो निमणो दीस आनीक आतां एकूच मीस आमचें उरलां तें 6 वरांचें आनी तें इंग्लीश भाशेन. आतां दोपाची पुर्बेच्या दिसाची इल्लीशी खबर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. 16 फाल्यां देवाचे कृपेन कांय वर्सांनी आमकां आयतार मेळ्ळा. फाल्यां आयतार आनी मिसां हे भाशेन मांडलेलीं आसात. सकाळीं 5 वाजता आनी मागीर 6:15 7:30 8:30 आनी दोबाजीक पुर्बेचें मीस 10 वाजता. आमच्या बिस्म साहिबान आमच्या शेजाऱ्याच्या बिस्पा लागीं
ह्या फेस्ताक ताका आपोवन तूं येजमानपण चलय, यू बी द मेन सेलेब्रंट, आनी देवाचें उतर परगोड कर म्हूण आमच्या बिस्पान ह्या बिस्पा लागीं मागलें तेन्ना ह्या बिस्पान ताका वय म्हणलें. आनी भाशेन फाल्यां परबेच्या मिसाक आमचे मदें शेजारचोच आमचो बिस्प साहेब बोमानिस्त ऑल्विन बरेटो सिंधुदुर्ग हे दियोसिसचो बिस्प फाल्यां आमकां फेस्ताक आदार करूंक आमचे बरोबर मागूंक येतलो. सदांचे भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी आमी जायतीं मिसां थोडीं तरी आमी लायव्ह स्ट्रीम करूंक वावुरल्यात आनी लोकांक जायतो फायदो हाचो काडला. फेस्ताच्याय दिसा फाल्यांय बी आमी अशी लायव्ह स्ट्रीम करतल्यात आनी भोव करून आमकां इल्लीशी आतां गरज सुबेज तांची देखून आनी तांचे उपकारीपण आमी सदांच मनान दवरता. सदांच आमी तांचे उपकारी हे मनान दवरून ओदिकूच आमची मिसां आमी ऑनलायन करूंक बंदाबोस केला. म्हणटच तुमी बी ती ऑनलायनीर पळोवंक वावुरची आनी प्रयत्न करचो हाचेर हांव मागीर इल्लीशी खबर सांगतलो. बागेंत जुजेवाजाचे सांतवारीचे कालेंदार आमच्या स्टॉलान मेवतात. आतां खरेंच व्हडवी कांय सांगिना पूण थंय वस्तू आसात बाबा बुडीनो वर्सां वर्स आमी हो कालेंदार छापता आनी कितें ना कितें तरी म्हत्वाचें थंय आमी घालता. जायत्यो वस्तू जी आमी मागणी करता ती बागेवंत जुजेवाजाक लागू जातात ती ताच्या विनवणेन आमी मागणी करता. ती समजुया भुरगे ना तांचे पासत आमी मागता, भुरगे जावचे आसा ताचे पासत आमी मागता, पिडेवंतां पासत आमी मागता, पयण करता तेन्ना वेन वी ट्रॅवल आमी मागणी करता. बागेवंत जुजेवाजाचो तेर्स करता. आनी आतां बाबा बुडीनो आमी बिस्पा कडेन मान्यताय घेवन आमच्या आदीं खरें म्हणल्यार कोंकणी भाशेन चडशी मागणी आसलेली तेरेस पासून ह्या मिसा आदीं आमी केला तो आतां देवाचे कृपेन बिस्पान आमकां रोखडीच मान्यताय दिली. इंग्लिशीनूय ही मागणी आनी तेरेस पासून सगलें आमी ताचे कडलें घेतलें आनी आतां ह्यो वस्तू आमी ह्या कालेंदारार छापल्यात. हांव म्हणूंक सोदता तें बाबा बुडीनो तुमकां दिसता जाल्यार हो कालेंदार तुमी घेवचो बो करून ह्यो वस्तू आमच्या धर्माच्यो आमच्या क्रिस्ती जिविताच्यो आमकां बऱ्याक पडटल्यो अशें म्हूण समजून हांव तुमकां हो कालेंदार घे म्हूण सुचयतालो. थोड्योश्यो वस्तू कोणाकूय कुमसार करूंक जाय जाल्यार मिसान दिवंक जाय, ओ उपकार मागणी विनंती बरोवंक जाय, ओ कसलेंय तुजें उपकारीपण देवाक दाखोवंक तूं सोदता, एक डोनेशन तूं दिवंक सोदताय देणगी, वो आमचे स्टॉलान तूं कितें एक धर्मीक वस्त घेवंक सोदताय जाल्यार आमचो कालेंदार पासून थंय आसा. फर्स्ट एड सेल कोणूय जिवाक बरें ना जाल्यार तेच भाशेन आमचे वॉशरूम्स आसात, टॉयलेट्स आनी मागीर फेरी सरभोंवती उदक दवरलेलें आसा तुमच्याच बऱ्याक तें. आनी सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन हें आसा ते आमचेच सेवेक देखून आमी व्हडलो म्हारग वेपार थंय दवरूंक ना. आमचे लागीं जाता ते भाशेन मिनिमल रेट्स कित्याक ते आमचे सेवेक आमी दवरला, फायदो वो धंदो करूंक न्हय. म्हणटच तुमकां दिसल्यार तुमी तुमच्यान एक थंय भेट करूंक जाता. म्हाका बाबा बुडीनो सकाळीं तशें आतां पासून चड दूख भोगली. हांव भितर सरता आसतना हांगा ह्या घरांत भितर सरता आसतना जायतो लोक बाबडो आमचो भायर उरलो. खरेंच दूख भोगली. येदो व्हडलो माटो सांडून थंय एक माटो आसा, कितली हांगा सारकी उक्ती जमीन आसा आनी आमच्या लोकांक भायर रावचें. ही म्हाका बरीच दूख भोगली बाबा बुडीनो. पूण हें आमकां तांणी सांगलेलें आनी त्या डिनाकूय आमी सांगलेलें. पूण तांचोय गुन्यांव ना कित्याक भायलोय लोक ह्या मिसाक येता म्हणजे वारादाक लागून तो आनी भाशेन सुमार मेळो ना लोकांचो. म्हणटून सांगलेलें तरी लोक चड जालो, खंयचे भाशेन लोक चड जालो. आनी खरें बाबा बुडीनो आमच्यान हें आमच्या हातान ना. खरेंच हांव माफी मागता कित्याक आमच्या हातान ना तें खरें. तुमकां बारीक इल्लीशी खबर सांगता. आतां काल हांगा ते कोण लागू जातात ते हांगा वडील मनीस आयिल्ले, तांणी मातशें इन्स्पेक्शन केलें. आय एम मेकिंग द लॉंग स्टोरी शॉर्ट. हांगा तांणी इन्स्पेक्शन केलें आनी आमचो व्हडलो माटो लांबचे लांब माटो पळोवन तांकां झींट मारली अशें म्हाका दिसलें. Within 1 minute they said nothing doing. 100 कदेलां हांगा आसूंक जाय. तेच सांजे म्हणजे काल ती आतां सगळीं कदेलां आमी पळय मांडलेलीं तुमकां दिश्टी पडटात त्या माटवान तरी. आनी तांचें कारण कांय ना म्हणजे SOPs. आमच्या बिस्पान पासून बाबा बुडीनो आनी दुसऱ्या आमच्या पेवसभेच्या वडिलांनी प्रयत्न केलो. त्या मनशांक आमी एप्लिकेशन केलें, बिस्पान बरयलें
आनी म्हणलें बाबा ही आमची परंपरीक परोप आमी तुमी आमकां मातशें समजात. आमचे लागीं सुवात जायती आसा, माटो व्हडले आसात, तसले इन्फेक्शन गोडे जावंक तितले सोंपेपणी जावचे ना, कित्याक वी आर फॉलोईंग द SOPs बट इन अ डिफरंट वे. हे पासून तांच्या मनान गोडे वचोंक ना आनी आमकां हो कायदो सारको लावसो केलो. 100% स्ट्रिक्ट लॉ. 100 means 100 in open place like this, public place. आनी हे मनान धरून भाव भयणीनो दुखलेल्या काळजांनी आमी ती गोदेलां भायर दवरलीं. आनीक हो लोक आतां आमची भावां भयणांची भायर आसात ती ह्या कारणाक लागून हो आमकां कायदो तांणी चडूच खोरायेन लायलो. देखून हांव कोणाचोच गुन्यांव करिना आनी गुन्यांव आसल्यार पासून तो देवान भोगसूचो. हरशीं पळोवंक गेल्यार जायत्या सुवातांनी जायत्या भासांनी इन्फेक्शन जायत आसा आनी सारकें मिसयुज्ड दी SOPs. पण हांव तांकां कांय म्हणिना. आमच्या धर्मा कडेन पावले म्हणटच असले जायते कायदे लागतात, तेंय तुमी जाणात. पूण हांव कोणाकूच गुन्यांवकार कशें करिना. सगळें देवान कोंत घेवचें आनी देवान तांकां कोणाकूय भोगसूंक जाय जाल्यार भोगशीचें म्हूण आमी विनंती करता. देखून बाबा भयणीनो, वी आर रेडी फॉर एनी ऑड्स. आमकां कितेंय देव आमकां दाखयता ती वाट म्हूण समजून बाबार्थान आमचे कुशेक आमी मान बागायता. आनी देवाच्यो वाटो खरेंच देवाच्योच वाटो. ही नोज बेस्ट. ही नोज वॉट टू डू वेन एंड वेर. तें जाणा जावन आमी बाबार्थान बाबा भयणीनो देवाच्यो वाटो आमी मानून घेता. वी हॅव नो कंप्लेन्स अबाउट दीस. भाग्योन पावलो म्हणटा ते भाशेन जाता तें जावं कितेंय तें जावं. रिजॉयस ऑलवेज. And again I say rejoice म्हणटा तो. कसलेय जिविताचे परिस्थितीन आमी खुशाल रावया म्हणटा तो देवाक आर्गां दिवया. ही परिस्थिती भाव भयण खरें म्हणल्यार रडपाची, पूण तरी आसतना आमी देवाची खोशी म्हूण ती मानून घेता. आनी सगळें आनी आमी नकळो फाल्यां आतां सांजे नव्यो SOPs येवपाच्यो आसात. आनी घोडे हे 100 पासून लोक आमकां माटवान घोडे घेवपाचें व्हरचें आसचें ना. म्हज्या हिसपा प्रमाणे ह्यो केसी आमच्यो चोडटा त्या हिसपान आनी मातशे सदवळ कश्यो ऑर लिटल लिनियंट SOPs वी कॅनॉट एक्सपेक्ट. आय डोंट थिंक वी कॅन एक्सपेक्ट. परतें जाल्यार आनी खोरायेच्यो SOPs आमकां मेळटल्यो म्हूण आमी रावंक जाय. आनी खोरायेच्यो म्हणटा तेन्ना इतलो लोक पासून घोडे आमकां जमा करूंक जावचो ना. आनी फाल्यांचे फेस्त पासून कशें जातलें तें वी आर स्टील ऑन द फेन्स. वी डोंट नो. आनी हाकाच लागून बाबा भयणीनो बाबार्थान आमची पावलां मारुया. देव दाखयता ती वाट आमकां आमी ताणुया. आनी भाग्योन जुजेक उलो मारून ताकाय ताचीच परब ती ताणें आमकां ह्या वेळार आदार करचो म्हूण ताकाय आमी उलो करुया. निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो एक म्हत्वाची खबर आमी सांगीत आयल्या. फादर केनेथ हे इगोर्जेचो पादविगार आनी हांवूय परतून थोड्यांक घोडे हें सदांचेंच रेबेक कशें जालां आयकूंक घोडे मातशें वाज येयत. पूण आमी ह्या कानाक घोडे वाज आयला जायत. ह्या भायल्या कानाक आमकां घोडे आमचे कान वाजयल्याच जायत. पूण आमचें काळीज जें दुखोलां बाबा भयणीनो तें केन्नाच वाजेचें ना. तें सदांच रडटलें आनी थांबसर तें उलोवंक बंद जावचें ना. देखून बाबा भयणीनो ह्या जाग्याची खबर हांव थोडीशी माहिती दिवंक सोदतां आनी फादर मागीर उरलेलें कितें आसा तें सांगतलो. तुमी बरे भाशेन जाणात बाबा भयणीनो, जायतीं जाणटो तरी तुमी जाणात की हो जागो जंय आमी भाग्योन जुजेबाजाची नोवेना आनी परब करता तो सांकवाळचे इगोर्जेचो. आनीक फावटी सांगता, हो जागो सांकवाळचे इगोर्जेचो. त्या भायर आनीक एक 7 भाटां आसात जंय तुमी थोड्यांनी तुमच्यो गाडयो मोटरां पार्क केल्लीं आसात. त्या भाटांची हांव खबर सांगता. म्हणटच हें एक आनी ती 7, 8 मेळोन सगळीं भाटां ही सांकवाळचे इगोर्जेची. खात्रेन हांव सांगता ही भाटां सांकवाळचे इगोर्जेची. आनी कोणूय कुड्डो पासून बाबा भयणीनो नेणार पासून एक पासय मारीत जाल्यार म्हणटलो अरे हांगा कितें बाबा देवाचें आसा, ही देवाचीं भाटां जावंक जाय, इगोर्जेचीं जावंक जाय अशें म्हणटलो. पूण आमचे मोदें बाबा भयणीनो थोडे कुड्डे उपरासल्यात जेजू म्हणटा ते भाशेन दोळे आसून तांकां दिश्टी पडना आनी कान आसून तांकां आयकूंक येना. असले मनीस हालींच्या वर्सांनी वयर सरल्यात आनी म्हणटात कितें ही भाटां आमची. आमचे लागीं पेपरां आसात, आमचे लागीं डॉक्युमेंट आसात आनी सारके व्हिडियोचेर सांगून आनी आमी जायते फावटी बाबा भयणीनो तसलेच कुड्डेपणान आमी पडल्या. सॉरी अबाउट दॅट. आनी आमकां घोडी दुबाव पासून पडला. अरे ते सांगतात तें सारकें कितें रे, कोणाचें भाट रे तें, तेंचें रे काय इगोर्जेचें. जायते फावटी दुबाव जाल्या पासून बाबा भयणीनो आयज तुमी जाणा जावंक जाय. फादर केनेथ अशें तुमकां उलयतलो, आयज तुमी जाणा जावंक जाय हें सत
की ह्यो प्रॉपर्टीज ही भाटां सांकवाळची इगोर्जेची हें हांव सांगता तें बाबा म्हणिनो खात्रेन सांगता आनी जाय ते पुरावे म्हज्या मनान दवरून हांव सांगता पूण थोडे पुरावे आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक हांव सोदता ते हे पोलीस पातर ही इग्रोज आसा ती आमची मोडलेली इग्रोज आमी म्हणटा ती 1601 ह्या वर्साक ती उबी केली. इट वॉज इरेक्टेड दॅट इयर आनी बांदले उपरांत ताचेर वडिलांनी आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी ताचेर आशिर्वाद घातलो. इट वॉज कॉन्सक्रेटेड and then it was set aside for public worship. म्हणजे खंयची इग्रोज जे परी थंय साक्रामेंत जातात मागीर दोतोन जाता मागीर थंय काजारां जातात थंय मिसां जातात पाद्री आसतात ते भाशेन दीस चर्च वॉज फंक्शनल दोज इयर्स. मागीर म्हणटा तें मातसो उजो लागून पिडार जाली काबार जाली मोडली इतलीच तर ताची उरल्या ती दुसरी खबर. बट दॅट इयर हे भाशेन बेसांव घालून बाबा म्हणिनो सगळ्यो गवळी कार्यावळी ज्यो जातात आमच्या फिरगोजांनी ते भाशेन हांगा जाताल्यो. तितलेंच न्हू ही खबर सगळी सोड आमचो बागेवन जुजे बाब हांगा ही ताची इग्रोज ही हॅड नो अदर चर्च. ल्हान भुरगो कसो तो हांगाच आसलेलो सांगता ते भाशेन बाबा म्हणिनो पयलो कुमन्यो ताचो हांगा जाला क्रिजमूय ताचो हांगा जाला. आनी चड म्हत्वाचें म्हणल्यार बाबा म्हणिनो फादर मानसुये तातांचो उगडास करतालो हांगा ताणें आपूण पाद्री जातोच 21 वर्सां मध्ये ताणें आपल्या गुलामपणाची चीट मारयेच्या आल्ताराच्या मुळी रावून ताणें बरयली आनी आपलें जिवीत ताणें मारयेक समर्पण केलें. तितलेंच न्हय बाबा म्हणिनो आतांच कोणाच्या सांकवाळच्या लोकांक तर आमी विचारीत व्हडा अभिमानान आनी खुशालकायेन ती सांगतात आनी अशें म्हणटात आमची पुर्वजां हांगा काजार जालेलीं आमची पुर्वजां तांणी हांगा क्रिज्म घेतलेलो आमच्या पुर्वजांनी हांगा आपलो पयलो कुमन्यांव केलेलो अशें म्हूण व्हडविकायेन ती सांगतात. बाबा म्हणिनो जायते झूज हांगा जाता आजून जाता ह्यो केसी आतां जायत्यो चडत वेतात कोर्टीन जायतो पयसो इबाड जाता जायतो वेळ इबाड जाता. आयज यो फाल्यां यो परवां यो फाल्यां यो अशें करून वाणपण करून जायतो वेळ आनी तितलेंच न्हय बाबा म्हणिनो हो प्रभाव आमच्या भलायकेचेरूय कितलें टेन्शन आनी कितलें प्रिऑक्युपेशन आमकां जाता हें चड जाता तें फादर केनेथ खरें म्हणल्यार तो पाद विगार इगोर्जेचो हाका लागून आतांच ताणें बाबड्यान ही जस्ट टूक ओवर आनी असल्या गोंदळान तो आजून पडलेलो आसा भायर सरूंक ना. म्हणूच बाबा म्हणिनो हांव म्हणूंक सोदता तें आमी खरें म्हणल्यार आमचें मन ह्या भाटांक झगडोंक हे पाद्री बरे झगडटात कोणूय म्हणत तुमी बरें वी डोंट मायंड बट आमकां आमच्या बिस्पान दवरल्यात जाल्यार हांगा बाबा म्हणिनो लोकांक आरामाची भाटां करूंक न्हय लोकांक ही फुकट सवाय चोरून नागोवन खावंक न्हय जें तें इगोर्जेचें तें आमी सांबाळूंक जाय. कित्याक तें कोणें बाबड्यान आपल्याक सॅक्रिफीस करून आपल्याक उणें करून फादर दिता आसतना हें बाट हांव उमक्या कारणांक दिता एंड वी शूड नो एज पर द लॉ ऑफ द चर्च द will of the donor is to be respected by all means. The will of the donor is to be respected 100%. आणि ही आल्मा म्हणटात ती आमकां केन्ना केन्ना आमी स्वता म्हणटा ती बाबा म्हणिनो जेन्ना ती कुशाल नात असल्यो प्रॉपर्टीज आमी दुरुपयोगाक वापरता तेन्ना चोरयेक आनी नागोवणेक दिता तेन्ना ती बाबडी कुशाल नात बिकॉज आय हॅड गिवन फॉर दीस मोटीव इट इज नॉट फुलफिल्ड. हें कोणी तुमकां आयकूंक आठवेन दिसत पूण खरें देखून बाबा म्हणिनो जबाबदारेन ही भाटां आमी सांबाळूंक जाय आशेक लागून न्हय कोणाची बाबड्याची सॅक्रिफीस करून आमकां दिल्ली ती बेश्टी चोरयेक लागून न्हय. ह्या कारणाक लागून बाबा म्हणिनो आमचें एक विनंती तुमकां आसा सगल्यांनी स्वताक तुमी उबी रावची. आतां तुमी स्वत जाणात जें स्वत मस्तिलां जें स्वत वांकडें तिकडें जाय ते व्हिडियोनी आनी जायतो प्रचार जाला आमची भाटां आमची म्हणून आनी फाटीं पासून हांगा जायतें जालां बाबा म्हणिनो फाटीं हांगा पुजा जाल्या हे भाशेन आतां तांचे कोर्टीन कांय चलोना देखून धर्माच्या नांवान इन द नेम ऑफ रिलीजन आतां ते आमचे मदें फुटी घालूंक सोदतात आमचो धर्म एके भाशेन बोश्टावंक सोदल्या भाशेन कोत्तात आमचे मदें दुस्मानकाय आमची दुस्पट करूंक सोदतात. बाबा म्हणिनो स्वत कितें तें आमी जाणात जाल्यार स्वताक उबी रावया आनी एक झगडें करुया बरें झगडें करुया. खरेंच म्हणटा हांव बरेंच झगडें आमी करुया. कसलें झगडें तें फादराक मातशें सांगू दी कसलें झगडें तें फादर केनेथाक सांगू दी. प्रितीच्या बाबा भयणो तुमी म्हणटली हो क्रिस्तांव पाद्री गाय आनी कसल्या झगड्यांची खबर उलयता जेजू आयलो शांतीचो दूत कसो
ओय आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानान भितर सरत जाल्यार 23व्या वेसवरांत आमकां अशें मेळटा आनी 3ऱ्या पारार जेजून म्हणलें बापा बोगोस तांकां कित्याक ती नकत ती कितें करतात तें आनी मागीर ताणें तकली बागावन आपलो प्राण सोडलो. ह्या वेळार भुंयकांप जाली, जमीन हाल्ली, आख्ख्या देशाचेर काडूक पडलो, देव मंदिराचो पड्डो मोदेकोत पिंजलो, सगलीं आपटून सकयल पडलीं. ते गांव बी आसात. खुर्सार उमकळटा तो जेजू, ताज्या पांयाशी उजव्याक ताजी आवय आनी तिजे सांगाती जुआंव ताजो शीस. बाबा भयणो, आमच्या क्रिस्तांवपणाच्या झुजांत आतयार म्हणटात तें हें. आमचे लागीं आर्मानांत, गुंडेनांत, दांडे फातोरनांत, पूण एक मुख्य आतयार आसा तें मागणें. आनी आमचो उलो आयज तुमकां हो जागो जंय जुजेवाजान आपल्या गुलामपणाची चीट बरयल्ली तो आयज दुसरे भाशेच्या गुलामपणांत आसा. जुजेवाजाचें गुलामपण जावन आसलें सेवे चाकरेचें. आपणाक रितो करून देवाक सेवा दिवचें, आपले सेवेंतल्यान बापाक महिमा जोडून घेवची, हें गुलामपण जुजेवाज आशिल्लो. पूण आज ही 8 बाटां गुलामपणांत आसात पळय तीं चोरयेच्या गुलामपणांत. आनी देखून आमचो पयलो उलो तुमकां देवाक उलो मारात. जेजूच्या भोव पवित्र काळजांतली उपोट सर्गीची बेसांवां आनी कृपा ह्या जाग्याचेर व्हांवची आनी हो जागो एका दिसाक जुजेवाजाचें बरेपण आनी बऱ्या वावराचो प्रचार करूंक एक व्हडलो फोलेर जावचो. जुजेवाजाच्या वावराचो प्रचार म्हणटात पळय तेन्ना जुजेवाजा खातीर न्हय, पूण ताजो वावर बापाचे मोहिमेक. ताणें तर कितें केलां आपणा पासत न्हय, बापाचे मोहिमेक. दर हो जागो जुजेवाजाच्या वावराचो प्रचार करतलो जाल्यार बापाची महिमा परगडटलो, बापाची महिमा वाडयतलो. म्हणटूच ह्या जाग्यार तान जेजूच्या काळजांतली कृपा व्हांवून हो जागो एक दीस बापाचे मोहिमेचो निवास जावंक आमी तुमकां उलो मारता, मागात. दुसरे सुवातेर तुमकां कळोवंक सोदता, ह्या जाग्यार कोविडाची जरी तर भिरांत ना जाल्यार फुडल्या आयताराक 23 तारखेर तावन आमी हांगासर कॅरिझमॅटीक हिलिंग प्रेयर सर्वीस करूंक येवजिलां. दर आयताराक सांजे 3 ते 6 हे मागणें हांगासर चलतलें आनी ह्या मागण्यांत किरीत भाशेन आमी देवाक उलो मारतले. सायबा तुजी खोशी आमकां दाखय आनी ह्या गुलामपणांतली आमकां बेगीन सुटोय. तिसरे सुवातेर बाबा भयणो, आज ह्या कोविडाक लागून तुमकां सगल्यांक अडचण जाल्ल्यांक जीं भायर उरल्यांत तांचे लागीं आमी माफी मागता. तुमी हें बऱ्या मनान घेवचें आनी तुमचे कोश्ट जुजेवाजाक भेटोवचें म्हूण आमचें मागणें तुमकां. देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. उबी रावया. जाता जाल्यार घरच्यांक, सोयऱ्यांक, इश्टां मित्रांक फाल्यांच्या दिसा विशीं ऑनलायन वांटो घेवंक तुमी मागचें. सर्वेस्पर तुमचे सोबीं आसूं आनी स्वरूप दिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. उपकार करून तुमी म्हज्या फाटल्यान म्हणचे. मोगाला बापा, मोगाला बापा, तुज्या पुतान तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतरांबी मनशाच्या काळजांनी भोगले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवन जुसेवासा पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती आनी आंकवार मारीच्या आसऱ्या काल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो कोन्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेतपणाचो जोडूंक दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचे तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबीत ताका साथ मानून घेतलो देखून आमी संतोश्ट. आनी ताच्याच मजतीन आमकां उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन तुका जाय तें माग.
हे मागणे हे मागणे आमी आमी कोत्ता कोत्ता क्रिस्ता आमच्या आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना जुजे वाजा भाशेन मारयेचे नीज मोगाचे आनी तिचे भक्तीचे नमुने जावंक भास दिवन बागीवन जुजे वाजाचे मानाक गीत गावया. जुजे वाजा आमच्या भावा. पागिवून चल्ल्या आमच्या भावा विनोयत्यांक तुजी मोजत पावय. साक्षी दिवंक जेजू भावार बसूंक उर्बेन बोर आमकां जागोय. जुजे वाजा आमच्या भावा तुजे पासून तारगा मोहिमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा. Sasna, sasna, जुजे वाजा आमच्या भावा तुजे पासून तारगा मोहिमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा. Sasna,